नमस्कार मित्रांनो, हांव टिमरे उलयतां. आयज व्हिडिओ काडपाचें कारण एकूच आसा, कितें सकाळी एक व्हिडिओ हांवें सर्क्युलेट केल्लो की जेल फिश खूब जाल्लेलो आसा मिरामार बिचार. आनी व्हिडिओ काडल्यावर म्हाका खुबशे कॉल येवन सांगले की हे जेल फिश आसा ते सगळे बीच आसा पळय गोंयांत, सगळ्या बिचाचेर खूब खूब वाडलेले आसा खंय जेल फिश. तुमकां दाखयता हांव बिचाचेर केदे व्हडले व्हडले हे आसा ते जेल फिश. मित्रांनो, पळयात तुमी, हांव आसा मिरामार बिचार. पळया, हेका म्हणटात जेल फिश. हे उदकान केन्ना व्हांवता न्हू, अशें दिसता की प्लास्टीक व्हांवता अशें कळना. आनी जेन्ना तेचे स्ट्रींग मारता न्हू, खूब इतले पेन जाता म्हूण सांगू, नाल्यार स्किनाक तुका सारके रॅशीस जाता तांबडे तांबडे. इतले डेंजर आसा हे. आनी अशें म्हटलें जाता की हे बिचार, मिरामार बिचार तर भरपूर जाल्ले आसा आनी सगळ्या गोंयान वाठारांत ज्यो बिचां आसा थंयच चड जाल्ले आसा. पळय, हे स्ट्रींग मारले उपरांत कशें जाता पळय, हे म्हाज्या चेडवाच्या हातीक जाल्लें आसा. इतले डेंजरस आसा. अवेरनस ट्युरिस्ट येता तांकां करपाक जाय, ह्या गोश्टीचो अवेरनस जावपाक जाय म्हणून हो व्हिडिओ काडला. स्पेशली कोण उदकान न्हांवपाक वयता ट्युरिस्ट, तांकां कळपाची गरज आसा. कोण उदकान न्हांवपाक वयता तेंच्यांनी कॅर घेवपाची गरज आसा. गायज पळयात, इतलो डेंजरस फिश आसा तो. तेजी स्ट्रींग खूब म्हणजे खूब डेंजर आसा. आयज चेडवाचो हात मातसो म्हाजे कमी जाता. मात 3 दीस ते आयज घरानूच आहा, स्कुलाक वचूंक ना. सो गायज, जाता तितलो व्हिडिओ शेअर करा आनी लोकांक कळपाची गरज आसा. कोण तरी बिचार वयता जाल्यार हे फिश खूब म्हणजे खूब प्रमाणान वाडलेले आसा. गायज, हो व्हिडिओ शेअर करा, दुसऱ्यांक सुद्दां कळपाक जाय. थँक्यू.